नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्या सकाळी मुखेल खबरो. तंत्रशिक्षण संचालनालयान शाळांनी कोडिंग आनी रोबोटिक्स शिक्षण आनी कुशळटाय विकास शिक्षणा खातीर 2 समजिकायेच्या कबलातीचेर सय केल्या. सांखळी पालिका वाठारांत जावपी वट्ट 10 उदरगतीची कामां आनी प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी घालो. हॅलो गोंयकार ही मुख्यमंत्र्याकडेन थेट संवाद सादपी दूरदर्शनावेली कार्यावळ प्रसारीत जातली 1 मार्चाक. चलो पंचायत मोहिमे खाला मंत्री आमदारांच्यो लोकांकडे गाठीभेटी जाणून घेतात प्रस्न आनी समस्या. आता पुराय खबरो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीत आयज मंत्रालयात तंत्रशिक्षण संचालनालयान शाळांनी कोडिंग आनी रोबोटिक्स शिक्षण आनी कुशळटाय विकास शिक्षणा खातीर 2 समजिकायेच्या कबलाती केल्यो. उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हे ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. संशोधन सहाय्या खातीर बिर्ला इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी अँड सायन्स म्हळ्यार बिट्स पिलांनी आनी प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट युनिट कोडिंग अँड रोबोटिक्स एज्युकेशन इन स्कूल्स तंत्रशिक्षण संचालनालय हांचे मदीं पयली कबलात जाली. तंत्रज्ञान आनी कुशळटाय विकास शिक्षणा खातीर सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग म्हळ्यार एमएसएमई टेक्नॉलॉजी डेव्हलपमेंट सेंटर पीपीडीसी मेरठ उत्तर प्रदेश आनी प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट युनिट डीटी गोंय सरकार हांचे मदीं दुसरी समजिकायेची कबलात जाली. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी समजिकायेच्या कबलातीचेर समाधान व्यक्त करून कुशळटाय विकास आनी वाड करून विद्यार्थी आनी शिक्षकांक सक्षम करपाचेर भर आसतलो तशेंच तंत्रज्ञान विकास केंद्राच्या उपक्रमांतल्यान देशाच्या मनीसबळ विकासाक योगदान मेळटलें अशें सांगलें. शिक्षण सचिव प्रसाद लोलयेकर, पीएमयू केअर प्रकल्प संचालक डॉ विजय बोर्जीस, डीन प्रशासक बिट्स पिलांनीचे प्राध्यापक मिनल कौशिक आनी एमएसएमईचे तंत्रज्ञान विकास केंद्राचे सहाय्यक व्यवस्थापक पी.व्ही. सिंग हे ह्या वेळार हजर आशिल्ले. राज्य सरकारान गोंय कबलाती वरवीं कर, व्याज, दंड आनी हेर थकबाकींची वसुली कायदो 2023 खाला 16,412 वेपाऱ्यांची मेळून 48.5 कोटींची थकबाकी माफ केल्या. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज मंत्रालयांत लावधारकांक थकबाकी माफीची प्रमाणपत्रां भेटयलीं. ह्या वेळार उलयतना मुख्यमंत्र्यान सांगलें की ज्या व्यापाऱ्यांनी कर थकबाकी वर्साक 10,000 रुपया परस चड आसा तांणी कायद्या प्रमाण कबलात करून थकबाकी माफीचो लाव घेवपा खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची गरज आसा. ह्या येवजणे खाला खात्या कडेन 1,300 अर्ज आयल्यात आनी अर्ज मंजूर करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. तशेंच वन टायम सेटलमेंटा खातीर 7 मार्च 2024 मेरेन अर्ज करपाची गरज आसा. उपरांत मुजतवाड मेळची ना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. मुख्यमंत्र्यान व्याज, दंड आनी हेर थकबाकी माफ येवजणेची ह्या वेळार म्हायती दिली. उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार, प्रधान सचिव वित्त डॉ व्ही कांदिवेलू, राज्य कर विभागाचे अतिरिक्त आयुक्त विशांत नाईक गावणेकार, अतिरिक्त सचिव वित्त विकास एन गावणेकार आनी अवर सचिव प्रणव भट हे ह्या वेळार हजर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुकेंत उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार थारोवपा खातीर भाजपा फुडाऱ्यांच्यो दिल्लीत बसकांचें सत्र सुरू आसा. बसके खातीर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे बिरेस्तारा परतून दिल्ली गेले. लोकसभेचे उमेदवार निश्चित करपा खातीर दिल्लीत बसका जातली. बसके खातीर हांव दिल्ली वतां अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दनपारा विधान भवनात दिली. उत्तर गोंया खातीर पक्षान केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, दयानंद सोपटे, दिलीप परुळेकर आनी दयानंद मांद्रेकार ह्या 4 नांवांची शिफारस केल्या. केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांकां उमेदवारी मेळपाचें निश्चित आसा. दक्षिण गोंयांत आदले खासदार ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार आनी चंद्रकांत कवळेकार हांच्या मदीं सर्त आसा. जिखून येवपाची तांक कोणा कडेन आसा हाचेर दक्षिण गोंयच्या उमेदवारीचो निर्णय जातलो अशें संकेत मेळटा. केंद्र सरकाराच्या आत्मनिर्भर भारत गोंयच्या स्वयंपूर्ण गोंयची सांगड घालून गोंयांत व्हडा प्रमाणांत उदरगतीची कामां चालू आसात. सांखळी पालिका क्षेत्रांत सध्या नगराध्यक्ष रश्मी देसाय हांच्या फुडारपणा खाला व्हडा प्रमाणांत उदरगत घडोवन हाडपा खातीर सरकाराचो यत्न आसा. हे वरवीं सांखळी पालिकेंत गोंयची स्वयंपूर्ण आनी आदर्श नगरपालिका जावपाक मजत जातली अशें मत मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सांखळी पालिका वाठारांत जावपी वट्ट 10 उदरगतीची कामां तशेंच प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्यात मुखेलमंत्री उलयताले. हे वेळार तांचे वांगडा सांखळीची नगराध्यक्ष रश्मी देसाय, उपनगराध्यक्ष आनंद काणेकार, नगरपालिका वाठारांतले सगळे नगरसेवक, पालिकेचे मुखेलाधिकारी कबीर शिरगांवकार हजर आशिल्ले. आपल्या उलोवपांत मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें की ह्या 9 म्हयन्यांच्या काळात सांखळी पालिकेच्या सगळ्या नगरसेवकांच्या प्रयत्नाक यश आयलां. मुखेलमंत्री आनी सांखळीचे आमदार ह्या नात्यान सांखळीच्या लोकांनी आपणाक सदांच सहकार्य केलां आनी ही गजाल आपूण केन्नाच विसरचो ना. नगराध्यक्ष रश्मी देसाय हांणी सांगलें की मुखेलमंत्री सावंत हांच्या सहकार्यान सांखळी पालिका वाठारांत व्हडा प्रमाणांत उदरगत चालू आसा. ह्या सहकार्याक लागून सरकाराचे आमी उपकार मानतात अशें तांणी म्हळें. पणजी दूरदर्शनावेली हॅलो गोंयकार ही मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या वांगडा लोकांनी संवाद सादपाची थेट प्रसारीत जावपी कार्यावळ 1 मार्चाक सांजे 7 ते 8 मजगती आसतली. ह्या थेट प्रसारणा वेळार लोकांनी मुखेलमंत्र्या कडेन थेट संवाद सादपाक 2222 424 आनी 222-5204 ह्या नंबराचेर कॉल करूं येता. ही कार्यावळ डीडी फ्री डिश डीटीएच सर्व्हिस, टाटा प्ले, केबल टीव्ही नेटवर्क आनी youtube.com उपलब्ध आसतली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
सध्या गोंयांत सरकारान चलो पंचायत ही मोहीम हातांत घेतल्या आनी त्या खाला आयज महसूल मंत्री मोन्सेरात हांणी मडगांव नगरपालिकेक भेट दिवन लोकांच्यो कागाळी आयकून घेतल्यो. सध्या मडगांवांत सुको कोयराचो विलो लावपाची सुवात ना. हाचे पयलीं हो कोयर मडगांव बस स्टँडा लागसार उडयताले. मात ताचे आड एकल्यान उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्या उपरांत मडगांव नगरपालिकेक हो कोयर काडचो पडलो. पूण आतां हो कोयर उडोवपाक पालिके कडेन आनीक खंयचीच सुवात ना. हाका लागून कोयर उडोवपा खातीर आदलीच सुवात सरकारान जाहीर करची अशी मागणी नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांणी केली. ह्या जाग्या वांगडाच आनीक खंय सुवात ह्या खातीर मेळटा काय कितें तें पळोवपा खातीर मोन्सेरात हांणी ह्या वेळार सुचयलें. ह्या वेळार आडसरांचो कोयर हो शारांतलो एक व्हड प्रस्न आसा अशें कांय जाणांनी मंत्री मोन्सेरात हांच्या लक्षांत हाडलें. तेन्ना ह्या कोयराचो विलो लावपाची जापसालदारकी पालिकेचेर आसा आनी कोयर निवळ केलो ना जाल्यार तांकां शारांत आडसरां विकपाक दिवचें न्हय अशें तांणी सुचयलें. राज्यांत प्रलंबीत आशिल्ले कूळ आनी मुणकाराचे दावे निवळपा खातीर आनी थळाव्या अधिकाऱ्यांक शेनवारा सुनावणी घेवपाचे आदेश तांणी दिले आनी ह्या खातीर हे दावे रोखडेच निस्तरपाक लागल्यात. पूण सध्या हे अधिकारी लोकसभा वेंचणुकेच्या कामांत आशिल्ल्यान हे दावे निस्तरपाक कांय प्रमाणांत कळाव लागता अशें महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी सांगलें. मडगांव शारांतल्यान दिसपट्टो एकठांय केल्लो कोयर प्रक्रिया करपा खातीर सध्या काकोडा कोयर वेवस्थापन प्रकल्पांत धाडटात. तरी फुडाराक ह्या कोयराचेर प्रक्रिया करपा खातीर मडगांवांत 2 15 टन क्षमता आशिल्ली प्रक्रिया प्रकल्प सुरू जातले आनी सुक्या कोयराचेर प्रक्रिया करपा खातीर आनीक 10 टन क्षमता आशिल्ले प्रकल्प सुरू जातले अशी माहिती कोयर वेवस्थापन मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी दिली. मोन्सेरात हांणी थळावे आमदार दिगंबर कामत हांच्या वांगडा सोनसोडा प्रकल्पाक भेट दिली. सोनसोड्याचेर आशिल्लो आदलो कोयर डंप जवळ जवळ ना जाला आनी फक्त 9000 टन कोयर उरला. रोखडोच तो कोयर प्रक्रिया करपा खातीर कर्नाटक राज्यांत धाडटले. ते भायर सोनसोडा प्रकल्पात प्रक्रिया करिनासतना सांठयल्लो सुमार 10,000 टन कोयर निवळ करपाचें काम कोयर वेवस्थापन महामंडळान हातांत घेतलां अशें ह्या महामंडळाचे संचालक लेविन्सन मार्टिन्स हांणी म्हायती दिली. ह्या वेळार मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. मडगांव नगरपालिकेन मडगांवांतल्या ओयल्या कोयराचेर प्रक्रिया करपा खातीर 15 टन क्षमतेचो बायोडायजेस्टर प्रकल्प सुरू करपाचो प्रस्ताव मांडिल्लो. हे खातीर 17 कोटी खर्च येवपाचो आसा. पूण ह्या प्रकल्पाक अजून मेरेन मडगांव पालिकेन मान्यताय दिवंक ना अशें मार्टिन्स हांणी नदरेन हाडलें. आतां सोनसोडा हांगाच्या प्रक्रिया प्रकल्प शेडींतली सुवात रिकामी जाल्ल्यान थंय आनीक 15 टन क्षमता आशिल्लो बायोडायजेस्टर प्रकल्प स्थापन करप शक्य आसा अशें मुखार मार्टिन्स हांणी सांगलें. मुरगांव मतदारसंघातल्या सडा वाठारांत 20 नवे हॉस्पिटल बांदपाची तयारी सुरू केल्या अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. मंत्री राणे हांणी आयज मुरगांव मतदारसंघाक भेट दिवन लोकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. ह्यार उलयतना तांणी म्हळें की मुरगांवांत आयज खऱ्यांनीच भलायकी केंद्राची गरज आसा आनी ती पुराय करपा खातीर सरकारान फावो ती पावलां उबारल्यात. चिखलेच्या हॉस्पिटलांत आनीक दोतोर धाडपाची प्रक्रिया फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर पुराय जातली. ज्या पालिका कामगारांची सर्वीस 7 वर्सां पुराय जाल्या तांकां कायम करपाचें उतर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिलें. आमदार संकल्प आमोणकार तशेंच नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार ह्या वेळार हजर आशिल्ले. गोंयांतल्या 25,000 फायबर टू द होम म्हळ्यार FTTH गिरायकांचो टप्पो कंपनीन यशस्वीपणान हुपला अशें BSNLान जाहीर केलां. BSNL गोंयान आपल्या FTTH नेटवर्क मुळाव्या साधन सुविधांचो विस्तार करपाक सतत गुंतवणूक केल्या. ताका लागून उच्च गतीच्या इंटरनेट सेवांची वाडट्या प्रमाणांत मागणी पुराय जाता. हो उल्लेखनीय मार्गदर्शक टप्पो साध्य करपा खातीर BSNL गोंयान तंत्रीक उत्कृश्टताय गिरायक केंद्रीत दृश्टिकोनाचे यत्न केल्ल्याचें श्रेय BSNL दिता. खुशी उक्तायतना प्रिन्सिपल जनरल मॅनेजर दूरसंचार गोंय SK चौधरी हांणी म्हळें की आमकां उच्च गतीच्या इंटरनेट जोडणी खातीर एक विश्वासपात्र भागीदार म्हूण वळखतात. हो अटूट बांदिलकीचो पुरावो आसा. गोंयांत दूरसंचार सेवा वाडोवपाच्या दिकेन एक पावल म्हणून BSNL गोंयान दूरध्वनी येरादारी खातीर घटमूट सुरक्षा मार्ग स्थापन करपाची घोशणा केल्या. BSNL नव्यो बॅटरी, वीज प्रकल्प, CUPS, BNG, MAN उपकरणां, सुपर एज आनी कोर रावटर आदी गजालींची व्हड्या प्रमाणांत गुंतवणूक करता. उपक्रमाचो उद्देश गोंयांतले रहिवाशी आनी वेवसायिकांक अखंड आनी विश्वासार्ह कनेक्टिव्हिटी प्रदान करप ही आसा. वेवसायीक शुल्काची थकबाकी भरपा खातीर विक्रेते आनी हेर वेवसायां खातीर लागू केल्ल्या OTS येवजणेंतल्यान सरकाराक 80 ते 90 कोटींची येणावळ येवपाची आस्त आसा. आतां मेरेन 10,000 परस उणी थकबाकी आशिल्ल्या 16,412 वेवसायिकांनी येवजणेचो लाव घेतला. ह्या येवजणे अंतर्गत 48.5 कोटी रुपयांची रक्कम माफ जाल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ही येवजण 8 ऑक्टोबर 2023 सुरू जाल्ली. ही येवजण 7 मार्च 2024 मेरेन आसतली. चडांत चड वेवसायिकांनी येवजणेचो लाव घेवचो म्हूण वेवसायीक शुल्क खात्याच्या कार्यालयांनी हेल्प डेस्क सुरू केला. दनपारा 2:30 ते 2:15 मेरेन हे हेल्प डेस्क सुरू आसतले. तशेंच येवजणे खातीर पोर्टला वरवीं ऑनलायन अर्ज करपाची सुविधा आसा. अशा प्रकारची येवजण परत सुरू जावची ना म्हूण इत्सुकांनी 7 मार्च 2024 पयलीं अर्ज करून येवजणेचो लाव घेवचो अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. तंत्रशिक्षण संचालनालयान शाळांनी कोडिंग आनी रोबोटिक्स शिक्षण आनी कुशळटाय विकास शिक्षणा खातीर 2 समजिकायेच्या कबलातीचेर सय केल्या.
सांखळी पालिका वाठारांत जावपी वट्टे 10 उदरगतीची कामां आनी प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी घालो. हॅलो गोंयकार ही मुखेलमंत्र्या कडेन थेट संवाद सादपाची दूरदर्शनावेली कार्यावळ प्रसारीत जातली 1 मार्चाक. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.